घटकाच्या निमित्तान हांगा उपस्थित आमचे शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीचे MLA पिलायला मायकल लोबो तशेंच आमचे पंचायतीचे सरपंच डेप्युटी सरपंच पंच मेंबर PWD इंजिनियर नागरीक मिडिया तांकां सगळ्यांक येवकार आनी नमस्कार। हांगा न्हू वर्सान वरूस हांगा सगळें उदक भरता, ताका लागून हांगा लोकांक आमच्या वाड्या वयले खूब त्रास जाताले, कळ्ळें, पांय घालूंक मेळनासले। ते आमी मॅडमीच्या कानार घातले आनी मॅडमीन सांगलें एका वर्सा भितर आमी तें करून दिता। ताका लागून हांव पयलीं मॅडमीचें देव बरें करूं म्हणटा आनी हांगा सगळीं उपस्थित जाल्या बद्दल सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। आज गेली 25 वर्सां ह्या आबासवाडो वॉर्ड नंबर 4 दर वर्सा आमचे दोपारभर उदीक भरता आनी त्या उदकांतल्यान भुरगीं वयतालीं, डेव्हलपमेंट जावंक नासलें। आयज म्हाका अभिमान दिसता की कोणी तरी प्रयत्न करून जा पंचायतीन मॅडमीचे कानार घालून हे आयज डेव्हलपमेंट हांगा ह्या गटाराचे जाता, खूब खोशयेची गजाल। पूण मॅडमीच्या कानार हांव घालूंक आनी एक सोदता की हे इतलेंच ना, हे हा डेव्हलपमेंट आहा पळय हितून 7 प्लॉट आहा, रायट फ्रॉम चोडणकर हावस टू माय हावस। थंयच्यान हे समस्या ही आमकां गेली कितलींच वर्सां भासता। थंय रस्त्यार उदीक साचता, पार्सेकर आहा तिच्या फुडल्यान, चोडणकर आहा तिच्या फुडल्यान। जर जाता शक्य जालें हें आतां जर एप्रूवल जालांच, जर फुडें जाता जाल्यार पावसा पयलीं हें अर्द्यांक सोडून अर्द्यांक खोशी करूं नाका अशें म्हाजें मत। त्या खातीर हे थोडे शेजारी आमचे आयज रावल्या। जर पावसा पयलीं जाता तेंच्योय त्यो खळयो वचून हेका कनेक्ट करून जर दिले जाल्यार आमी तुजे चडान चड ऋणी आसतले। आनी मॅडमी तुवें जर हें मनार घेतलय जाल्यार खंयच हें फाटीं उरचें ना। इतले 2 उतरां सांगून सगळ्यांक खोशी दवर अशें मनाक आवजासन सांगून म्हाजी 2 शब्द म्हाका हांगा उलोवंक दिली, म्हणून देव बरें करूं। ही बरी गोश्ट आसा की ती आमची मॅडम दिलालो लोगून हांगा गटर चे काम हातीन घेतलां। एक्चुअली ती खुबशीं कामां हांगा आमचे करता। आदी अशीं कामां जायनासलीं ऑन हेल्थ प्रॉस्पेक्ट, आनी कोणाक चश्मा दिले, कोणाची हेल्थ चॅक केली, कोणा फॉर कॅन्सर प्रिवेंटेशन, कोणा ब्लड चॅकींग, खुबशीं कामां केलां। तेतून हें एक काम केलां, ही बरी गोश्ट म्हाका आवडली। पण हें आतां आसा, हें आतां बेगीन जावंक जाय, तें म्हणलां त्या प्रमाणे पावसा पयलीं जाल्यार बरें तें, ना जाल्यार खळी झगडी जातली आनी मागीर वयपाक येवपाक त्रास। खळी मागीर ती धांपपाक जाय सिमेंट हितून स्लॅबार, कित्याक नाजाल्यार ते उक्तेच दवरले जाल्यार ती मागीर थंयसरल्यान गाडये कोणाक व्हरून वयचे ना, कांय ना कांय ना। आनी दुसरें हें उदक जाता हें आतां थंय हेचे कडेन ती पेडणेकर थंयसर हे खळी काबार करतली, पूण ती शेतां पर्यंत व्हरूंक जाय, कित्याक फुडें जर ब्लॉक जालें जाल्यार मागीर कांय यूज ना तेजो। तो शेटगांवकर आसा पळय तेच्या घरा पर्यंत जालें, थंयसरल्यान फुडें शेतां पर्यंत खळी आसा। आदीं आसली आमच्या घरा फाटसून सामकी शेतां पर्यंत वयताली, आदीं हें उदक कांय उरनासलें। तर मागीर घरां जालीं आनी कितें जाली, फ्लोड जालो आनी ब्लॉकेज जालें स्टार्ट। म्हणटकूच तें काम एकदां हातीन घेतलें पूर्ण जावपाक जाय तें। आनी हेवटेन खळी तेवटेनूय एक खळी तशी जाय, कित्याक तेवटेन दोपारभर इतलें उदक वयता, आमी गटर कसो रोड म्हणजे गटर कसो दिसता। आनी इतलें आयज आमी आबासवाड्यान टू इनॉग्रेट द वर्क ऑफ कंस्ट्रक्शन ऑफ गटर फ्रॉम प्रदोष रायकर हाऊस टू सुहास शेटगांवकर हाऊस। आनी आमचे मदें आहा आमचे सरपंच बाय आरती च्यारी, आमचे स्थानीक वॉर्ड मेंबर बाय दिपाली, आमचो डेप्युटी सरपंच बाब आमचो दिगंबर, आमचो एक्स ZP एंड प्रेझेंट वॉर्ड मेंबर बाब मनोज, आमचो मोहन दाबाळे वॉर्ड मेंबर, आमचो बाब अशोक वॉर्ड मेंबर, हांगासरले सगळे ग्रामस्थ प्रेस मिडिया, आनी आमचे मदें आमचो JE बाब संदीप आनी बाब पंडुरंग। या सो सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा। आयच्या दिसा हे काम कंस्ट्रक्शन ऑफ गटर फ्रॉम प्रदोष रायकर हाऊस टू सुहास शेटगांवकर हाऊस फ्रॉम MLA LED फंड। पयल्याच वर्सा बाय आमच्या दिपालीन सांगलेलें हें आमकां। सो एस्टिमेट करता हें जाता म्हणल्यार टायम लागता। सो आतां आनी हे कॉस्टिंग इज 3,16,000 आनी आमचे मदें आमचो कॉन्ट्रॅक्टर बाब प्रवीण आसोलकर। सो
बेग्याच्या बेग्यान काम चालू करचें म्हणून आमचे मागणें केन्ना चालू करता परवाच्यान काम चालू करता हांगासरले शेजाऱ्यांनी आनी वॉर्ड मेंबरांनी रावन हें काम इन्स्पेक्ट करचें आनी आतांच आमच्या उमाकांतान आनी सांगला तो हे आनीकूय कितें मारूंक जाय पंचायतीन साकून आमकां रेजोल्युशन येवंक जाय till I don't get the resolution, I don't come to know from where to where what the gutters have to be connected. So पंचायतीन साकून म्हाका रेजोल्युशन येवनी आनी आतांच्या आतां कोर म्हणल्यार जायना तेका एस्टिमेट आसता तो एस्टिमेट करता ती फायल गुणायता म्हणल्यार मिनिमम 1 वर्स लागता हे 2 वर्सांनी जाल्ले आहा हे पयल्या वर्सा काम दिल्ली ती थोडी ह्या वर्सा पास जावन येयल्या सो कितें आहा बरोवन आमकां पंचायत रेजोल्युशन काडून दियात वी वील डू द नीडफूल पूण बेश्टेच सांगून आतांच करता म्हणून ना तो हे जायना ते कोणाकूय विचार सरपंचाक विचार तुमच्या वॉर्ड मेंबरांक विचार काम दिता तेका एस्टिमेट आसा एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल आसता टेंडर आसता एक्सपेंडिचर हें आसता तेका टायम लागता सो आनी कितें आहा तुमच्या वॉर्ड मेंबराक बरोवन दियात वॉर्ड मेंबरान आमकां रेजोल्युशन दिवंक जाय पंचायत along with NOC is required NOC ना जाल्यार पंचायतीचे एक सर्टिफिकेट फॉर्मेट हा कितें इट इज एक्झिस्टिंग रिक्वायर्ड कितें तरी आमकां जाय मागीर आमी कितें हा तितलीं कामां तुमची करपाचो आमी प्रॉमिस करतात आनी हे परवां पासून काम चालू जातलें तुमी सगळे ह्या वक्तार येयल्यात वताच्या खोडान तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी थँक्यू व्हेरी मच गॉड ब्लेस मॅडम दिल्या लोबो मॅडम सरपंच आमचे वॉर्ड मेंबर दिपाली पिचलकर तशेंच बाकी वॉर्ड मेंबर कॉन्ट्रॅक्टर असोलकर आणि आमचे ग्रामस्थ हे सगळे जे हांगा येवन आमची सभा वाडयली तेचे तांकां देव बरें कर म्हणटा तशेंच स्पेशली आमचे वॉर्ड मेंबर दिपाली आनी मॅडम हेणीच फुडाकारान एक काम करून घेतले म्हणजे आनी देव बरें म्हणटा